The Shirvoi to Kevona road has become famous on social media, not for the right reasons, but due to its dangerously poor condition. Numerous reels and posts now highlight the massive potholes that have made this stretch of road a risk to public safety. Despite complaints, the so-called repairs have been superficial. Stones have been dumped and a patcher machine was used only on clean road, deep potholes untouched. This has made the road even more unpredictable and dangerous. Local MLA Subhashfal Desai has so far remained unresponsive. हांव आसा कळमा सांग्यार आनी तूं म्हाजे फाटल्यान पळयता हो जो रस्तो आसा कळमाचो हो सारको फेमस रस्तो म्हणपाक जाता कारण हेजे वयल्यान कितलीशीच रिलां तुमकां सोशल मिडियाचेर पळोवपाक मेळटली. आतां हे रस्त्या वयल्यान हांवें बी 2दा न्यूज केल्ले आसा आनी 2दा न्यूज करून खंय तरी प्रशासनाक 2% जाग येयली आनी हांगा येवन जे जाग्यार खड्डे ना त्या जाग्यार पॅचर हाडून पॅच मारले. पूण आतां पळोवंक शकता खड्डे तशेंच आसा आनी जे स्पेस टेक्नॉलॉजीचे जे काही मेंबर असे म्हणूंक शकता तेणी येवन हांगा ह्या खड्ड्यांनी खंय तरी कवर मारले आनी ते खड्डे पळयात खड्डे कवर कमी भायर कवर चड दिसता रस्त्यार कवर तशेंच मारून दवरला आनी ते आनीकय डेंजरस जाल्ले आसा. आनी हे जे लोक आसात जे हांगच्यान नेत्रावळी वचपी वेल्ले साळजिणी हे सारक्या गांवांनी वचपी लोक आसात ते हे सायडीच्यान रातचे येता वयतात हांगा लायट सुद्दां ना आनी पावसाक उदक भरलेल्या कारणान हे खड्डे खंय तरी इनविजिबल जातात आनी त्या खड्ड्याक लोक पडटा. पडले म्हणटकीर हांगा तांकां काडपाक बी कोण आसना ते स्वता जावन उठोन वयतात घरा जावन थोडे इंजर्ड जाले की ना ते हॉस्पिटलांनी वयतात. आतां हांगा पळोवपाक कोण ना स्थानीक आमदार हे सायडीच्यान येता वयता स्थानीक आमदार जे आसात सुभाष फळदेसाय हे सायडीच्यान येता वयता तांकां हे दिश्टी पडना काय कितें. आतां जे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी खंय तरी आपले आमदार कितें करतात कितें ना हेजे खंय तरी लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमदार असली प्रॉब्लेमां आसा ती तेंचे पर्यंत पावयता काय ना हेजेर बी लक्ष दिवपाची गरज आसा. एज अ सिनियर जे सीएम जाल्ल्या कारणान तेणी आपल्या आमदाराक विचारपाची गरज आसा की तुमी कितें करता कितें प्रॉब्लेम आहा लोकांले ना जाल्यार खंय तरी हे आमदाराक लागून जे हांगचे लोक आसात ते खंय तरी सरकाराक दोश दितले आनी सरकाराचे खंय तरी नांव पेड्यार जातले. ते खातीर डॉक्टर प्रमोद सावंतान सारखे गंभीरतेपणी हे जे लोकांचे मुद्दे आसा ते सॉल्व करपाचे गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो जो कळमाचो जो रस्तो आसा तो जांबावली धरून तो सारको केवना म्हणल्यार सारको पेड्ड्यार जाल्लो आसा तो सारको करून दिवपाची गरज आसा जेणे कोणाक इंजरी जावपा ना आनी तेजे सरकाराचें बी खंय तरी नांव राखून उरतलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.